देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक पळया हांव तुमकां वागता मोदें बोकरे कशे धाडटां. तुमी सोरपा बरी चतूर आनी पारव्या बरी सादे बोळे जाया. वै भाव भयणीनो, ही उतरां शिसांक जेजू क्रिस्तान जागोवन दिल्लीं जावन आसात. ही उतरां तांणी जोगासणेन सांबाळून दवरलीं. आमी ती उतरां पाळिजे म्हणून जेजू क्रिस्तान आमकां आपणे दिलां. कित्याक शिसांनी ताका खालती मान घाली आनी थंयसर तांकां सांगलें, म्हज्या उतराच्या म्हज्या शुभ वार्तेच्या निमती तुमकां जायतीं आनवारां येतात. तुमी तवळ म्हाका साक्ष जायचे. तुमचो जीवय काडटले, तुमकां थंयसर अवमर्याद जातली आनी निती सभा उजीर तुमकां उबे करतले. पूण जाल्यार तुमी म्हाका साक्ष जायचे. वय भाव भयणीनो, शिस साक्ष जाले. ही उतरां कोणाक जावन आसात? ही उतरां जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरण आनी पुनर्जीवन पण सत मानून जेजू क्रिस्त सर्गार सडला आनी तो परत आमकां आपोवन व्हरूंक येता म्हणून कोण सत मानता तांकां मात्र ही जावन आसात. आनी कोणाक म्हळ्यार कोण जेजू क्रिस्ताच्या उतरांक विधेय जाता तांकां ही जावन आसात. आज आमी देवाच्या उतरांक विधेय जाता केदोळ पर्यंत. आमी विधेय जाता केवल आमच्या कुडीक अद्भुत जावचे म्हणशेर, आमच्या गरजांनी आमकां पावचे म्हणशेर, आमकां कितें सकट जाय तें मेळचें म्हणशेर आमी देवाच्या उतराक खालती मान घालता. ताच्या उपरांत ती उतरां आमी सांडटा. पूण जेजू क्रिस्त आमकां कितें अजापां जावंक आमकां जेजू क्रिस्त आपयना. पूण तुमचे पासत कश्ट सुकलेनांत तुमकां दगदणी येता आनी तुमी म्हाका साक्ष जायचे. तुमकां जीव विशीं मारूंक बरो तवळ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष जायचे म्हणून सांगता. म्हळ्यार तुमच्या जिणये म्हणशेर तुमी म्हाका साक्ष जायचे. तुमचे जिवीत आसचे म्हणशेर तुमी म्हाका साक्ष जायचे. हर एका घडये तुमी म्हाका साक्ष जायचे. शुभ वार्ता परगट करूंक तुमी म्हाका साक्ष जायचे. आनी त्या पवित्र आत्म्याक तुमकां दिता. कोणाक साक्ष जावंक जाता? पवित्र आत्मो आसल्यांक मात्र जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावंक जाता. आनी तवळ तो पवित्र आत्मो कितें उलयचें, कशें मागाचें आमकां तो शिकोवन दिता म्हणून आमकां जेजू स्पश्ट करता. आज भाव भयणीनो, हांव जेजूची शिस जाल्या गे. जर तर आमी जेजूची शिस जाल्या जाल्यार आमी देवाची उतरां अद्भुतां खातीर उपयोग करिना. बगर आमच्या जिणेची आमी हर एका घडये जेजूक साक्ष जावंक, हर एका घडये कश्ट आनवार सोसूंक, पारव्या बरी आमी थंयसर सादे बोळे आनी सर्पा बरी चातूर जावंक आमकां ती उतरां जाय पडटात. केदळ पर्यंत, मोरणा पर्यंत, जेजू खातीर मरूंक समेत आमी तयार जावंक आज देवाची उतरां आमकां प्रेरीत करतात. पूण आमकांच आज व्हरोन पळया आमी खंय आसा भाव भयणीनो. आमी खंय आसा जेजूची शुभ वार्ता. आमी चिंता आमच्या कुडीक कितें बरेपण मेळटा ती मात्र शुभ वार्ता न्हय भाव भयणीनो. जेजूची खरी सुवार्ता जावन आसा ताका मोरा पर्यंत साक्ष जावंक जायते शिस जावंक पुरो. जायते सांत भक्त जेजू कुशीक गेले आनी तांणी तांचे जीवस तांणी अर्पून दिलो. आमकां आज जे देवाची उतरां ग्रेस्त जावंक आमी उपयोग करता न्हय, बगर सर्गीची ग्रेस्त काय जोडूंक आमी ती उतरां थंयसर विधेय जावंक आसा. त्या उतरांक आज जेजू आम्हा सर्वांक त्या उतरांक विधेय जावंक आपयता. हांव आनी तूं खंय आसा आमी व्हरोन पळया. आमेन.